Like, subscribe, and get notified. काही दीस पयलीं आमी एक भागीरथी गांवकर जी पेन्शनर आसा ती पेन्शन मेळना म्हणून स्टोरी केल्ली आनी हेचोच नियाळ घेवपा खातीर आयज आमचे जे सावथ गोव्याचे MP आसा विर्यातो कॅप्टन विर्यातो फेर्नांडीस हे तांकां मेळपा खातीर आतां वयतात. हो रस्तो जो आसा हो ते पळयतले तशेंच तिका मेळटले आनी तिजी जी पेन्शनाची कितें प्रॉब्लेम आसा हें बी जाणून घेतले. On Saturday, one day before he left for New Delhi, MP Capt. Viryato Fernandes visited Kala in a borrowed four-wheel drive to meet Bhagirathi since there was no road to her house. He assured to help Bhagirathi, students and other villagers. He is the first MP to visit the village in 63 years. The 85 years old Bhagirathi has not received her pension of 2,000 rupees per month for the last 1.5 years. बरे करून राव आम्ही कितें आयल्या तशें वेतुकूच जाता तितले कितले प्रयत्न आसा सगळो घालतले आमी की तुमकां तर बेनिफीट मेळना म्हणजे खंय ना खंय गोंय पळय आमी कितें म्हणटा हो सरकार आमी लोक फेल जाता तशें आमी करता. घट रावा तुमी खंय ना खंय आमी म्हाका दिसता फाटी पडले मदत करपाक तुमकां. आमकां कांयच अधिकार ना म्हणपाक की आमी गोंय डेव्हलप जालें जेन्ना आमी तुमकां सोडून गोंय फुडें पावले. सो आमचो प्रयत्न आसतलो तुमी ते गोंय बरोबर इक्वल साथ दितले. तुमी वांगडी आसतले आख्खे गोंयकारां बरोबर आनी तुमच्या भुरग्यांक कितें शिक्षण बिक्षण कितें करपा जाय ते आमचे प्रयत्न आसतलो. हातून आमी पॉलिटिक्स पोवचे न्ही खंयची पार्टी कितें गोंयकार म्हण आमी एक जावन फुडें सरले. सगळो प्रयत्न घालतले आमी कशें कितें जाता पळय तें भुरग्यांक. ही दोन तुमची आता ते आमचे वडील सांगताले की कोण बरो ना जालो आनी कितें जाल्यार त्रास जाता. 3-4 म्हयने पयलीं म्हाका दिसता कोणाक चादरान व्हरचो पडलो आनी तो मागीर पावतो सकयल पावतो म्हणल्यार सोंपलो. तर असले कितें आनी कितें प्रॉब्लेम आसा रस्तो म्हणल्यार तो मेन काही दीस पयलीं आमी भागीरथी गांवकर हिका खंय तरी पेन्शन हाडपाक वचपाक पडटा म्हणून हेराल्ड TV तशी हेराल्डाची आमी स्टोरी केल्ली आनी हेचोच नियाळ घेवपा खातीर आयज जे सावथ गोवाचे MP आसा कॅप्टन विर्यातो हे गांवाक विजीट दिवपाक येयले आनी तेणी सगळ्या विजीट दिली. भागीरथी गांवकर जी आसा तेका विजीट केली, तिचे जे हाल आसात तेजे बद्दल विचारले, तशेंच तिचे जे प्रॉब्लेम आसा तिचो सुटकारो दितलो अशें तेणें आश्वासन दिल्लें आसा. तशेंच बाकीच्याय जाग्यांनी ते गेले आनी ते लोकांचे हाल कशे आसा ते विचारले. आतां आमचे बरोबर कॅप्टन विर्यातो जे आसा ते आसात. आमी तेंच्याच कडेन जाणून घेवया की हे सगळे हाल जे आसात ते कशे दिसले आनी कितें. कॅप्टन आमकां सांगात आज तुमी कल्ला येयले आनी तुमी फर्स्ट MP आसात हांगा येवपी, सो तुमकां कशे दिसले, कशे हाल काडटाय लोक अशे दिसले. पयले सुवातेर गौरेश बाब हांव तुका देव बरें करूं म्हणटा की तुमी ते हायलायट केले. खंय ना खंय तो व्हिडिओ हांवें पळयलो की अशी एक जाणटी आमची वडील बायल आसा, त्रास जाल्लो आसा. आयज तिका कितले वर्स मायज जाले, पयशे मेळोना तिका. आयज जेन्ना पळयलें खूब दूख दिसली आमकां, कसले हालत जाल्ले आसा तिचे. आनी हांव आमच्या पंचाकूय देव बरें करूं म्हणटा. फर्स्ट टायम मेवता, वळख ना म्हाका, बट हांवें पळयलें की पॉझिटीव मनीस. आनी ताकाय हांवें सांगलां तुमचे कितें प्रॉब्लेम आसा गांवान ते सांगा आमकां, आमी आसा बराबरी मेळून आमी काम करया. आमचे पळय हांगा बस्त्यांव बाब आसा, बाब जितेंद्र आसा पळय. आतां ताजेच पळय भुरगो तो चड वर्सां जावना ताका, ताचे पेसमेकर घाला ताजो. म्हणजे हांगा सुविधा ना मेडिकलाची. आमी हांगा सावथ गोवा व्हरता म्हळ्यार लोक सोंपतलो. सो हांगा एक एम्ब्युलन्स आसपाक जाय. एम्ब्युलन्स वयर वचूंक जाय जाल्यार रस्तो आसपाक जाय.
सो एव्हरीथींग इज कनेक्टेड. सो आनी एक फावट हांव तुका देव बरें करूं म्हणटा की आमच्या लक्षांनी हाडलें आनी आमी परते येतले. कित्याक जेन्ना आमी येतले तेन्ना सरकाराचेर प्रेशर येतलो आनी तेन्ना आमी कामां करतले. आमकां तेच जाय, लोकांक फायदो जाल्लो. स्कुलाचे खंय तरी भुरग्यांक ते इश्यूज आसा हांगा भरपूर, तेंचे बद्दल कितें सांगू सोदता? सदांच म्हणटा भुरगीं म्हळ्यार आमचो फुडार. आवय बापूय कश्ट काडटात, आवय बापूय पयशे जाता तितले कशे करून सेव्ह करता, फक्त भुरग्यांक बरें शिक्षण दिवन. कित्याक भुरगीं वाडटलीं आनी आपणाच्या जाणटेपणार पिरायेर ती भुरगीं आवय बापायक पळयतलीं. आयज आवय बापायक हुस्को जाल्लो आसा, इस्कॉल सारकें ना, शाळा सारकी ना. शाळेन बाबड्यांक 2 भुरगीं आसात थंय, आवय बापूय भुरग्यांक आनी खंय सयऱ्यांगेर दवरता की तांकां शिक्षण मेळटलें, वयर येतली म्हण. सो असले 21st सेंचुरी आमी म्हणटा. आमचो प्रधानमंत्री सांगता $5 ट्रिलियन इकॉनॉमी. कांय फायदो ना, आमच्या लोकांक फायदो जावनी, गांवच्या लोकांक फायदो जावनी. ते श्रीमंत लोक, कारखानेवाले, इंडस्ट्रियलिस्ट, वर्ल्ड रिचेस्ट मनीस जाले म्हूण कांय जायना. हेराल्ड टीव्ही खातीर गौरी सतरकर. Watch on Herald TV.